तर आयज आमी येयल्या सायमन जेची माय काल आनी भाव ते एक्सपायर जाली तेंच्या बरोबर येयल्या तेंच्या घरा येयल्या आमी आनी आयज तेंच्या मायचो आनी भावाचो तेंचो इतेर आहा आनी आमच्या बरोबर येयला एक्टिविस्ट मारियान फेर्रांव आनी हो व्हिडियो काडपाचो एकूच कारण आहा की ह्या फॅमिलीक आयज गोंयच्या लोकांची गरज आहा फायनान्शियल हेल्पाची गरज आहा अशी आमी केन्ना कोणा कडेन हो आदार मागिना तर मारियान तुमी हें सगळें पयलां तुमी आतां घर ऑलरेडी पयलेलें आहा तर तुमी कशें हें कोत्ता अपील कोत्ता गोंयकारांक कितें अपील कोत्ता पयले सद्यार मानेल बाब हांव मानकुल्या गोंयान हांवें काल हें पळयतोच आनी जायते जायते चॅनलांनी हाडलो न्यूज पूण हें म्हाका म्हज्या शेजाऱ्याक हें जावन येता आनी आमकां हें आमी आख्ख्या गोंयचे इश्यू घेता असले इश्यू घेता पूण ही दुर्घटना घडोवन आयज ह्यो बरीच व्हडली दूख जाल्या जावं सोंपलेल्या तेजे मायक आनी भावाक एक सर्गीचे दार तें कोचचें म्हणून आनी इल्ली दूख जाता पळय ती दुसऱ्यांक कोणाक जावची न्हू आयज हांवें केन्नाच म्हज्या लायफान कोणाक एपील करूंक नासलें पूण आयज ही परिस्थिती पळोवन हिंगा म्हाका उतरां येयना पूण हांव एक एपील कोत्ता तांकां एक जायती गरज आहा आनी हें आतां घर पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसना हें फुडलो पावसाळो काडटले वो पावसाळो काडटले म्हणून सो हितून ह्यो सगल्यांनी कोणा कडेन घडटा पळय तेणी ह्यो आमकां आदार दिवचो आनी जाता तो पळय हितून आदार दिवचो ताका आनी हें पळय तांचें हें आहा पळय तांकां घर आहा पळय तें आमी उबें करून दिया तोच म्हजोय जाता पळय त्या हिसपान हांव ताका हें करून दितलो हिंगा आदार करून दितलो तशेंच आमच्या गोंयकारां कडेन मागता ह्योक हितूनूय येता आमचो गेल्या वर्सा खंय तेंची आतां आयकून हें येयलें गेल्या वर्सा तेंची एक वणत तेंची मोडलेली आहली आनी तेणी जायते एपील केले पूण हालीं हेंच करून इन्स्पेक्शन करून अश्युरन्स दिवन वयताले ताका लागून आयज हें तर ताका टायमाचेर फायनान्शियली हेल्प मेळ्ळो वो ते केसली मजत मेळ्ळी गोवोरमेंटाचे सायडीन जाल्यार आयज ही दुर्घटना जावची नासली तर हितून म्हाका हें जाता की आमचें मातशें ह्यो मॅनेजमेंट आहा तो हें आहा पळय तो फाटीं उरता म्हणून हांव ह्यो गोवोरमेंटा कडेनूय रिक्वेस्ट मागता आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन रिलीफ फंडांतले तांकां बेगिनल्या बेगीन मातशें रिलीफ दिवचें तेंच आमचो डिजास्टर मॅनेजमेंट आहा तें बरें काम करता तेणीय मातसो ताका हेल्प करचें जावं आमचे सोशल वेलफेअर आहा तेणीय पळोवचें तेंची पंचायत आहा तेणीय मातसो आदार दिवचो आनी मातसो बेगिनल्या बेगीन ताका ह्यो आदार दिवन हें वयर काडचें तर आमच्या बरोबर आहा सायमनाची बायल आहा आनी जो अकावंट नंबर आमी तुमचे कडेन मागता डायरेक्ट तेजे बायलेच्या नांवार तुमी धाडचो आनी अकावंट नंबर तीच सांगतली तुमचें नांव सांग माझं नाव फ्लाविया मेनेझीस आनी तुमचो अकावंट नंबर सांग खंयच्या बँकान आहा तो बँक ऑफ इंडिया ब्रांच मांदूर ब्रांच बँक ऑफ इंडिया मांदूर ब्रांच आनी तुमचो नंबर सांग हेजो अकावंटाचो नंबर सांग 10 15 10 00 09 250 तर ह्या नंबराचेर हो नंबर आमच्या स्क्रिनीच्या सकयल तुमकां आमी दाखयता ह्या नंबराचेर तुमी तुमचो कितें आहा पळय चॅक कितें आहा तें डायरेक्ट ट्रान्सफर करचें कित्याक आमकां जाल्यार दिसता आयज गोंयकारांनी गव्हर्मेंटाचें तर सोडूच गव्हर्मेंटान इतलो डिले केलो म्हणून आयज ही दुर्घटना जावपाक जाली तर मागता तुमचे लागीं की गोंयकारांनी फुडें सरचें हे फॅमिलीक कशें करून हें घर तेंचें उबें करून दिता कित्याक दुसऱ्यांगेर रावप हें कोणाकूच बरें दिसना आयज ती दुसऱ्याच्या घरान तेंचें घर आसतना दुसऱ्यांच्या घरान ती रावता आनी आमी मागता परतून अपील करता की तुमी ह्या फॅमिलीक आदार करचो म्हणून तर म्हजो एक रिक्वेस्ट सारको कागदाच्या भलायन सुट्या ह्यो तांकां आदार दिवचो एक आमी जायत्यो हें कोत्ता नाका थिंगा हें कोत्ता पूण ह्या आयज फॅमिलीक ह्यो व्हडल्यांतली व्हडली गरज आहा आनी पावसाचे दीस हांव हें करपाक म्हणून येवंक ना ह्यो
एक्सपोजर घेवपाक Publicity करपाक येवं ना. हे पब्लिसिटी घेवपाक येवंक ना फॉरेस्ट तर हांव येयला आनी हांवें केन्नाच म्हज्या लायफान इतलें हांवें हें केलें पडून हो एक रिक्वेस्ट केन्नाच मागोंक नासलो आयज खरोच आहा म्हणून म्हज्या दोळ्यांनी पळोवन आनी ह्या घरान येयला आनी म्हजी वाट सदां येवपाची पूण हांव नको भायल्यान मातशें सबाय आहली पूण भितरल्यान तेजें हें जायना आनी होच ती व्हडली म्हणत जाल्यार व्हडलें आमकां दिसता भायल्यान पळय जाल्यार आमकां सगळें बरें दिसता पूण कितें आहा तेंची भितरल्यान जेन्ना भितर सरले पळय तेन्ना ती परिस्थिती पळय जाल्यार रावपाची तरी हिंगा परिस्थिती ना. ना तेंच म्हणटा हांव एक वर्स जालें तें आतां फाटल्यान पडोन आनी ती कोही रावली ती कोही सर्वायव जाली तेंच आतां हें फुडल्यान म्हाका बरें दिसना हांव वयता इन्ना पडून आयज आनी एक पाटी सांगता हें फाटल्यान कितें जालां आनी केहें जाता हें जालां पळय तें ना तो हितून हांव गोंयकारां कडेन एक आदार मागता आमी गोंया म्हणटा एक स्टेट आहा आमी सगळ्यांक बऱ्या भाशेन पळयता पूण हें आमच्या गोंयान जायतें आहा सो हेचेर आतां विचार करचो पडटलो म्हाका हे आतां सोशल एक्टिविजम करता पळय तें आमचे हें आहा पळय तें पयलें आमचें हितून पळयचें पडटलें आनी म्हाका हो विचार घेवन आनी फुडें वयचो पडटलो आनी हांव मागता आनी एक पाटी रिक्वेस्ट सगळ्या लोकां कडेन जो आदार दिवंक जाता जालें तें जालें तर गोवमेंटानूय हेचेर दखल घेवची डिजास्टर मॅनेजमेंट चीफ रिलीफ फंड मागीर आमचे सोशल वेलफेअर आनी पंचायत त्या ऑफिसान ह्या तिनूय डिपार्टमेंटांनी मातशें चारूय डिपार्टमेंटान मातशी दखल घेवची.